like, subscribe and get notified. Chief Minister Pramod Sawant on Monday stated that with regards to the 3rd district, the headquarters and the name has not been decided yet. The new district will comprise of Sangem, Dharbandora, Kepem and Kankona talukas. Whereas Social Welfare Minister Subhash Phaldesai stated that the tribal people will benefit the district funds allotted and there will be development taking place. तिसऱ्या जिल्ह्याचे हेडक्वार्टर्स सरकार ठरयतले सगळ्यात एकंदर आमी तांकां तिसरो जिल्लो फॉर्म करता आसतना काणकोण केपें सांगें धारबांदोडा ह्या चारूय तालुक्यांक भितर घातल्या आनी ऑलमोस्ट हांव रुरल ताका नांव कितें दिवपाचें ताचो हेडक्वार्टर्स पेटोवपाचो सगळी एकंदर जिल्ल्याचो विचार करून सगळ्या जाणांक कनेक्टिविटीच्या दृश्टीन कशें बरें पडटलें रोड कनेक्टिविटी कशी आसा आनी सगळ्या लोकांक सुजिबल जावपाक हाजो सगळो विचार करतले नांव आनी हेडक्वार्टर्स हे दोनूय रोखडेच ठरयतले आमकां दिल्ली पयलीं आमकां धाडचें पडटा जे जावपाक तो धाडटा ताच्या प्रमाणे पळय हांव सांग्या वेलो खबर आसा की मुख्यालय तिसरो जिल्लो जालो पयली सुवातेर हांव सरकाराचें आनीक विशेश करून मुख्यमंत्र्याचें खूब खूब अभिनंदन करता कारण तिसऱ्या जिल्ल्याची संकल्पना बरी आशिल्ली आनी तिसरो जिल्लो आयज जाला तातूंत भितर आमचे धारबांदोडा सांगें केपें आनीक काणकोण आसा ही चारय काणकोण एक वेस्टर्न घाटांतलो एक समावेश आशिल्लो तालुका आनीक प्रिडॉमिनंटली डॉमिनेटेड बाय ट्रायबल्स म्हणजे आमकां ह्या जिल्लो जाले नंतर म्हाका दिसता की आमचो खूब डेव्हलपमेंट फास्ट जातलो ह्या चारय तालुक्यांचो कारण एक स्पेशल फंड्स अलॉटमेंट जावपाक शकता की वेस्टर्न घाट म्हणून आनी दुसरें म्हणजे अनयुटिलायज फंड्स ट्रायबल डिपार्टमेंट युनियन ट्रायबल डिपार्टमेंटान आसतात ते फंड्स जर हांगा ट्रायबलां खातीर आयले जर जाय जाल्यार खूब बऱ्या प्रमाणान जातले आतां ताजे हेडक्वार्टर्स खंय जावप हें सरकार पळयतले लोकां कडेन पळयतले म्हाका दिसता की केपें जर पळयलो जर जाय जाल्यार सगळे वटच्यान मिडल सेंट्रली लोकेटेड